proud to say that this year our Horticulture Corporation has got that award. Agriculture today group जो आसा तो every year हो award दिता फावो करता आनी हो it is for the all the states and all the union territories. म्हणजे एक अशी स्टेट काडटा ज्या स्टेटीसून एक बेस्ट एग्रीकल्चर अवॉर्ड आसता, एक हॉर्टिकल्चर अवॉर्ड आसता, एक हनी कल्चर अवॉर्ड आसता, फिशिकल्चर अवॉर्ड आसता, किंवा एक पर्सनल जर फार्मर बरो कितें काम करता ऑल ओवर इंडिया जाल्यार ताका तो अवॉर्ड फावो जाता. सो ह्या वर्साचो अवॉर्ड जो आसा हॉर्टिकल्चराचो तो आमकां मेळ्ळो आहा ते म्हाका खूब आनंदीत आसा आमी. आनी जे वावर आमी हॉर्टिकल्चरा थ्रू केल्लो आहा लोकां खातीर ज्यो पॉलिसीज केल्ल्यो आसा की आमचे जे गोवन्स फार्मर आहा तांकां अपलिफ्ट करपाक लागून जे पॉलिसीज केल्ल्यो आहा त्यामुळे जास्तीत जास्त ह्या अवॉर्डाक तेंच्यांनी कन्सिडर केल्लो. हो जो अवॉर्ड आहा तो तेंच्या जे ज्युरीज आसता ते वन ऑफ द टॅलंटेड आनी बेस्ट ज्युरीज आसता जे जजमेंट घेतात न्हू ते दिस इयर द ज्युरी वॉज रिटायर्ड जज ऑफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आनी तेंचे जजमेंटाचेर हे सगळे जज केले वता. तर ह्या वर्साचो जो अवॉर्ड मेळपाक ज्यो पॉलिसीज आमच्यो केल्ल्यो आसा त्यो एक फायदेशीर जाल्ले आमकां. आनी लोकां पर्यंत बरी तरेची भाजी विथ द किफायती रेट्स ज्यो रेट आमकां लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय कमींतल्या कमी रेट दिवपाक लागून आमी सक्षम जाला आसा. तशेंच जे फार्मर्स आमचे आहा ते फार्मार जे आपले प्रोडक्ट जे तयार करता तांकां आमी एश्योर्ड प्रायस ही जी स्कीम केल्ली आहा त्या स्किमीचो लाभ तांकां आमच्या फार्मरांक आयज मेळत आसा. आनी त्या माध्यमांतसून आयज आमचे जे फार्मर्स आहा ते फुडें प्रोत्साहीत जाता ते की तांकां प्रमोट करता आमी आनी तुमी ग्रो करा जास्तीत जास्त आमच्या शेतांनी कितें तुमी ग्रो करूं शकता हें करपाक लागून आमी तांकां प्रमोट करता. आनी त्या माध्यमांतसून आयज आमचे एक जो फार्मर आहा तो 60-70 लाख रुपया सुद्दां पर इयर आमच्या पासून कमयता. आनी आयज आमी सांगपाक आमकां खोशी भोगता की आमचे जे फार्मर्स आहा तेंच्यांनी 6 कोटी रुपयाचें उत्पन्न करून ओवरऑल सगळ्यांक फार्मर्स आहा तेंच्यांनी 6 कोटी रुपयाचो आपले इनकम ड्रॉ केल्ले आहा च्या माध्यमांतसून. आनी दीस इज अ बीग अचिवमेंट फॉर अस. थँक्यू सर.